मोगाळ गेली गोंयकार बाब भयणां सगलीं कशी आहाय तुमी सजमतां रोजनां बापा आशिर्वादान आमगेले लेट मारियो मेनेजीस आगेली धूव आपुरबायची रियोमा मेनेजीस काळजांतल्या तेका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगल्यांचोच मोगाचो जायते तियात्रांत घालून वयर काडलोले हे तियात्रीस मारियो मेनेजीस बऱ्यांतलो बरो डायरेक्टर आनी लॉरी ट्रावासोचो सारको घोट सारको इश्ट दोगोय सांगातान तियात्र करपी आनी ताजो दाडा सोंपला खरो पूण आयज पासून आमच्या काळजांत एक गोंयकाराच्या मारियो मेनेजीस आसा आनी ताजी धूव दाडा ताजो सोडून संवसार गेला खरो पूण तियात्रिसानू जावं लॉरीन तेणी सगळ्यांनी रोमान तेणी आतोरे ते मायणान तेणी सगळ्यांनी ताजे धुयेक सोडूंक ना ते बाबडे एकदम बऱ्यांतलें बरें एक्टर बरी कांतारां गायता एकदम देव भिरांतीचें भुरगें म्हाका पयलेच पावटी म्हज्या जिवितान गेल्ले ते पावटी वर्साक म्हाका बेनावली म्युजिकल शो जाल्लो थंयसर तें म्हाका मेवलेलें आनी हांवें ताजे सांगाताक फोटो काडलेलो ताजे लागीं परमिशन घेवन बाये एक फोटो काडचो काड म्हूण लावलें एकदम रियली उतरां नाय म्हाका सांगपाक काळजांतलें तेका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज जावन आसा ताजो जल्माचो दीस देवान ताका साबार देण्यांनी भरूं आनी सदांच ताजी चिंतलेलीं चिंतनां पुरी जावं म्हूण मागता म्हजे लागीं चड अशें करून उलोवपाक कळना पूण तरी पूण जें म्हजें काळजान आसा तें उलयलां आनी तशें ही तियात्रिसां लॉरी गेलो आख्खो ग्रूप सेबी ते दिवारा गेलो तांणी ताजे धुयेक सांबाळल्या तो आमकां दिसना ताजो दाडा मारियो मेनेजीस घडी तो वयर स्वर्गा राज्यां रावन पळयता आसतलो आपल्याचे धुयेक आपल्याच्या फाटल्यान सोडूंक ना म्हणून आनी ताणें बऱ्यांतलो बरो तियात्रूय काडला एकदम बरें दिसता आनी तांणी सगळ्यांनूय आतां नेद्या मायणा आमचो लॉरी ट्रावासो सेबी दे दिवार रोमा आमचें मारियो मेनेजीची धूव रियोमा तेणी सगळ्यांनी म्हाका फोन करून खबर घेतल्या बाबा केशें आहा आमकां जायती भिरांत दिसता हे गाल्फाच्या गांवांत जायते हे परी जालां तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा रियली तुमकां आनी लॉरी ट्रावासूय म्हजो नंबर सोदतालो खंय तोवूय बाबडो म्हजे लागीं उलोवपाक सोदतालो पूण ताका खबर ना म्हजो नंबर ऑलरेडी ते कडेन आसा म्हणून पयर हांवें ताका फोन केल्लो आनी तेणेंय मागीर म्हाका केल्लो म्हाका कोण नंबर दिल्लो हांवें बेश्टो मारलोलो मागीर तेणें म्हाकाय केलोलो म्हजे लागीं उलयलोलें तेणें आनी हांवें एक व्हिडियोय घायलो आहा पयर लॉरीकाय उलयलो म्हूण तो बाबडो तियात्रां बिजी आसता जायतो पेज आसता हिंगा तिंगा तियात्र आसता ती ताका लागून उडक आसना सारको डेली उलयत जाल्यार पर्सनली आसता नंबर बेश्टो कोणा कडेन घेवन अशें करून गेलो जाल्यार तो सेव करूं कोण वचना न्हू तेश हें जालोलो हांव तुमकां प्रूफ दाखयतलो उडक आसतलें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हण तुमकां सगल्या आनी रियो मागेली बड्डेया तुमी सगल्यांनी एकठांय जावन बड्डे सेलेब्रेशन केलां व्हडली खुशालकाय भोगता आनी हांव खऱ्यानू सांगता गोंयां आसा जाल्यार स्पेशल लॉरी ट्रावासा गेलो तियात्रां नाचतलो आनी घडी लोकांन म्हाका मांडून घेतलो जाल्यार हें म्हजें कुयटाचें काम हांव सोडून लॉरी गेले तियात्रां नाचतलो सेबी दे दिवारा गेले तियात्रां नाचतलो रोमा गेले तियात्रां नाचतलो रियोमा गेले तियात्रां नाचतलो आनी आतोने ते मायणा गेले तियात्रां नाचतलो जरी तर तेणी म्हाका चान्स दिलो जाल्यार हो सोयेक ताणें दिलो जाल्यार हांवें म्हजे सायडीन म्हणलां पूण लॉरीन तेणी सेबी दे दिवारान तेणी आतोने ते मायणान तेणी रोमान तेणी म्हाका म्हणलो ना आपणागे तियात्रां घालता म्हूण पूण हांव जायन ल्हान जायन
तेंकोच्या घेतलो, कारण म्हाका तियात्रान नाचप म्हळ्यार एक उडविकाय भोगता, एक खुशालकाय भोगता. मोकोडे ती कोताय ती भाशेन घोडी एक्टींग जावपाना पावरफूल, ती सारकी फाट तोणारी हें कोताय मोकोडे घोडी तशें करून जावपाना. तरी पूण हांव काळजाचे हातर दवरून, देवाचे विस्वास धरून आनी तुमची गोंयकारांचे विस्वास धरून आनी तियात्रिसांची विस्वास धरून हांव कोत्तलों, ट्राय कोत्तलों. घोडी म्हज्यो कसल्यो चुक्योय जावपाक शकताय, म्हाका लागून घोडी तेगे तियात्रार इफेक्ट जावपाक शकता. हें तुमी सगल्यांनी म्हाका सईक दिलो जाल्यार म्हजें सगलें सोडून हांव काम करतां. थँक्यू व्हेरी मच. हॅपी बर्थडे टू यू रियोमा बाय. देवान तुका साबार देण्यांनी भरूं.